नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार, हांव गौरीश परबामणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांत पयली नजर मारया हेडलायन्साचेर. 2017 गोवा डेरीच्या पैशांचो गैरवापर केल्ल्या प्रकरणावयल्यान गोवा डेरीच्या 9 संचालकांक सहकार निबंधकान केले निलंबीत. वीस दिसांनी 7 पिलियन रायडरांक मरण, पिलियन रायडरांक हॅल्मेट सक्ती करतले, गोंय पुलिशेन दिली माहिती. धारगडेन सुरू आशिल्लो बेकायदेशीर काँक्रीट मिक्सिंग प्रकल्प उडयलो बंद, पेडणेकरांक नाका ते प्रकल्प गावात जावचे ना, प्रवीण आर्लेकरान उक्तायले ठाम मत. वाळपय उपनगराध्यक्ष पदा खातीर वट्ट 2 वर्सांनी मेळ्ळो उमेदवार. इंद्रुज शेखाची पदा खातीर जाली बिनविरोध वेंचणूक. आनी 10 आनी 20 रुपयाचे कॉयन घेवपाक आजूनय कांय वेवसायीक करतात किटकीट. लोक म्हणटात आरबीआयची मान्यताय आसून लेगीत वेवसायीक कॉयन घेयना तरी कित्याक. आनी आतां खबरो विस्तारात. 2017 गोवा डेरीच्या पैशांचो गैरवापर केल्ल्या प्रकरणावयल्यान गोवा डेरीच्या 9 संचालकांक शुक्रारा सहकार निबंधकान निलंबीत केले. सहकार निबंधकान कोणाच्या दबावा खाला येवन ही कारवाय केल्या ते आमकां कळना. आमचेर पुराय तरेन अन्याय जाला, आमकां आमचो न्याय मेळूंक ना जाल्यार आमी उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल करतले अशें संचालकांचें म्हणणें आसा. आज हें डिस्कॉलिफिकेशन जालां. ही केस चलताली की रमेश नायकान केस केल्ली आनी ताका सगळो पुरवठो केलो तो अजीत कोसंबीन. सगळें आमी हें सुद्दां केलें आसा, फॉरेन्सिकाक धाडून तेगे लॅटर सुद्दां हें केलें आसा की हें हँड रायटींग आसा तें प्रूव करपाक. तेजे कोसंबी आमकां हें मेळ्ळें, सगळें जजमेंट हें तें लायलें आसा. तरी आसतना आमचे ही केस अगेन्स्ट येता हो खरोच लोकशायेचो अन्याय जालो आसा. लोकशायेचेर हें आतां मोठी एक हें जालें आसा की हेचेर कितलेशे फार्मर आमगे 5-6 हजार फार्मर जगता ह्या डेरीचेर. जवळ जवळ 250 स्टाफ पोट भरताय. जेन्ना ॲडमिनिस्ट्रेटर बसलो तेन्ना 40 हजार सेल जालो, तो देवत गेलो. 70 हजार आसलो, 40 हजार जालो. आतां परत आमी येतगीर तो 57 जाल्लो. रेट वाडयतगीर थोडो डिफरन्स येयलो, येवन आतां तरी 53-54 आसलो. सेल वाडटालो, सगळें इम्प्रुवमेंट बरे भशेन जातालें. आनी शेतकऱ्यांक म्हळ्यार बरे भशेन सगळीं वेवस्थीत चलतालें. मदींच आतां हो एक ऑर्डर आसपास जाला की डिस्कॉलिफिकेशन. आनी ह्या डिस्कॉलिफिकेशनाक खरें सांगपाक म्हळ्यार एक उद्देश म्हळ्यार जेन्ना हांव 2017 निवडून येयलो तेन्ना ऑलरेडी दूद हें पर्चेस केलें आसलें आनी पिवो काडून सगळें प्रोसिजर करून हें पर्चेस केलें. फक्त आमी आसले कन्फर्मेशनाक. जेन्ना कन्फर्मेशन केलें तेन्ना आमचे बरोबर एक नवीन संचालक निवडून येयल्लो विजय कुमार पाटील. तेणी एक से घायल्लो की हेका आमी जबाबदार आसचे ना म्हणून प्रोसिडिंगाक. पूण फक्त तें बरयतना जालें की आमी बरोवपाक आसलें तें आपण जालें आनी तेतून आमी प्रोसिडिंगाक आमीच 4 जाण उरले की हेका जबाबदार धरले. आनी ह्या बाकी डायरेक्टरान बाबा आमकांय डिस्कॉलिफाय केला, हो खरो म्हळ्यार मेन अन्याय आसा. हो खरो आतां एक लोकशाय पळय आसा ताका खरो न्याय मेळटलो जाल्यार आतां आमकां हायकोर्टांत एक अपील फायल करची पडटली, स्टे मागची पडटली आनी तें आमी करतले आनी थंय आमकां न्याय मेळटलो हें अवश्य आसा. गोंयच्या रस्त्यांचेर पिलियन रायडर्सांक हॅल्मेट लागू करपाचो निर्णय गोंय पुलिसांनी घेतला. सगळ्या पिलियन रायडर्सांक सगळ्या रस्त्यांचेर हॅल्मेट घालचे पडटले अशें येरादारी पुलीस अधीक्षक बोसुदा सिल्वान सांगले. गोंयांत फाटल्या 20 दिसांत 7 पिलियन रायडर्सांक मरण आयला. मोटार वाहन कायद्यांत पिलियन रायडर्सांक हॅल्मेट घालप सक्तीचें आसा, पूण गोंयांत आयज मेरेन ताची अंमलबजावणी जाली ना. मात ह्यान फुडें हो नेम सगळ्या पिलियन रायडर्सांक पाळचो पडटलो अशें ताणें म्हटलां. फाटले 15-20 दिसां मदीं जवळजवळ 6-7 पिलियन रायडर मेल्ले आसात. एक एक्सिडेंट जाल्ली पंचवाडी, जितून एक गव्हर्मेंट ऑफिशियलाची गाडी आसली, 2-व्हिलर रायडर पिलियन रायडर ती हें जाली पडली आनी मेली. तशेंच बाळी जंक्शनार आनी एक एक्सिडेंट जाल्ली, तितून एक आवट ऑफ स्टेशन गाडी आसली बेंगलोरची आनी ती टर्नाचेर ओवरटेक करताली. ती स्कूटर फुडल्यान येताली, ती रोड शोल्डराचेर गेली, स्किड जाली, पडली. पिलियन रायडर हाक हेड इंजरी जाले आनी मेली, मरोंक पावली. सुमार 7
पिलियन रायडर फाटले 20 दिसांनी मेल्ले आसा. आतां कितें आसता, मोटर वेहिकल एक्ट प्रमाणे हेल्मेट इज मँडेटरी नॉट ओन्ली फॉर रायडर्स बट ऑल्सो फॉर पिलियन रायडर्स. गोंयांत ती आमकां संवय ना पिलियन रायडराक हॅल्मेट घालपाची. आमी मातशें एनफोर्समेंट वाडयल्या कारणांनी आतां हॅल्मेट घालपाची कंप्लायन्स वाडल्या, पूण पिलियन रायडराक ना. आतां आमी एक ठराव घेतला, पयलें आमकां पिलियन रायडरांक एडवायज करपाचें तुमी बी हॅल्मेट घाला म्हणून, तेज्या नंतर मागीर एनफोर्समेंट चालू करपाची. धारगळे वाठारांत सुरू आशिल्लो बेकायदेशीर काँक्रीट मिक्सिंग प्रकल्प थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकर हांच्यांनी बंद उडयलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या प्रकल्पाचो थळाव्यांक खूब त्रास जाल्ल्यान थळाव्यांनी प्रकल्प बंद करपाची मागणी केली. तशेंच ह्या प्रकल्पाचो परवानो रद्द करून लेगीत काँक्रीट मिक्सिंगाचें काम सुरू आशिल्लें अशें आर्लेकरान सांगलें. आयज आमी सगळे आमी गांवचे भाव, तशें म्हणजे आख्खे जे पेडणेचे आमचे धारगळचे आमी सगळे हांगा जमलेले आहात. कित्याक हांकां म्हाका दिसता लायसन हांकां दिल्ले आनी दिवन लायसन हें हांवें रिवोक केल्लें आसा. कित्याक हे आमकां प्लांट नाका म्हणून म्हाजे कडेन आख्ख्या आमच्या गांवच्या लोकांनी, हांवूय हांगासरूच रावता. कित्याक हे आमकां पळय धूळ आहा पळय, हो धूळ आमकां नाका RMC चो. ताका लागून हेज्या सायडीकूय आनी एक आहा, पूण तो खूब वर्सां जाली, पूण हांव न्यू हांगासर RMC घालूंक दिवचो ना, कळ्ळें. ताका लागून आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आहात, सगळ्यांक हे त्रास जाता, हो धूळ आमकां धारगळेन आनीक नाका. ताका लागून हो हांगासर प्लांट बंद जातलो, हेज्या फुडें आनीक जावचो ना. ताका लागून आयज आमी हांगा सगळे जमलेले आहात. तर तुमकां एकूच सांगूंक सोदता, हांगासर कोणूय येवं भायलो येयलो, जे पळय आमच्या पेडणेकारांक नाका पळय, ती गोश्ट हांगा जावची ना. तशें आयज सगळे आमी सरपंच म्हणू नाका, पुलिसेक हाडलेले आहा आमी. तशें आमचे सगळे पंचायतीची सगळी बॉडी हांगासर आसा आनी हे आयज आमी सगळे जाण मेळून आनी आयज आमी हे बंद केल्ले आहा ते आनी हेजे फुडें हे ओपन जावचें ना. कित्याक हांगासर हेंच्यांनी जे पळय लायसन घेतलेले आहा, तांकां आमी ऑलरेडी कॉपी धाडलेली रिवोक करून. ते रिवोक करूनय तरी हे काम चालू करता, म्हणजे हे भायले येवन हांगासर दादागिरी करता. ही दादागिरी पेडण्यान चलची ना हेज्या फुडेंय बी. ते इतलें हांव सांगूंक सोदतां. वाळपय उपनगराध्यक्षाच्या पदा खातीर शुक्रारा वेंचणूक जाली. उपनगराध्यक्ष पदाचेर इंद्रूस शेख हे बिनविरोध वेंचून आयले. उपनगराध्यक्ष अनिल काटकर हांकां 2 वर्सां हे पद दिल्ले, तांणी मुजत सोंपतकीच राजिनामो दिलो. ताका लागून उपनगराध्यक्ष पदाचे रिकामे हे पद आशिल्ले. आयज खास करून म्हाका आयज हांगा अनुपोज हांगा एलेक्ट केल्ले आसा आनी एलेक्ट केल्ले बद्दल हांव आमचे खास आमचे MLA आनी मिनिस्टर आमचे बाबा इश्वर राणे तेंचे हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे सगळे कौन्सील मेंबर, आमचे सगळे चॅरपर्सन, बाकीचे आमचे सगळे कौन्सील तेंचे हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे हांगा जमलेले सगळे आमचे वेलिशर्स आनी म्हाजी आमची चॅरपर्सन आसा अख्तर शाह, परवीन शेख, तांकां बी हांव थँक्यू म्हणटा. आनी जे आमकां जे कार्य जे करूंक जाय फुडें, ते आमचे अंडर MLA जे आमकां वाळपयकारान करूंक जाय, ते आमी फुडें घेवन वयतले. आनी खास म्हटल्यार म्हाका मेन अशें दिसता की म्हाजो सेकेंड टर्म एज अ वायस चेअरपर्सन आनी आमी चड जे सगळे सिनियरूच आसा आनी जे आमची लोकांचे जे प्रश्न आसा, जे आमचे कितें मेजर कितें इश्यूज आसा, जे ट्राफीक आसूं आनी कितें कचरा आसूं, ते आमी सदां आमी सगळे बसून वेवस्थीत हे करून आमी ते आमी प्रयत्न करतले सॉर्ट आवट करपाक. 10 आनी 20 रुपयाचे कॉयन घेवपाक कांय लोकांच्या मनात अजूनय भंय आसा. 10 आनी 20 रुपयांचो कॉयन पळयताच हे कॉयन चलना अशें सांगून ताच्या बदला कागदाची नोट कांय दुकानदार मागतात. कांय जाणांक हे कॉयन 500 आनी 1000च्या नोटी सारक्यो बंद जाल्यो आसतल्यो असो समजून कॉयनाचो वेव्हार बंद केला. 10 आनी 20 रुपयाचे कॉयन कायदेशीर आसात आनी वेव्हारा खातीर सुरक्षीत आसा अशें म्हणून RBI कळीत केला. त्या खातीर 10 आनी 20 रुपयाचे कॉयन वेव्हारा खातीर उपयोग करतना भिवचे न्हय अशें RBI सांगला.
राजकारण कुशीक दवरून केपें मतदारसंघात उदरगत करपाची गरज आसा, तशेंच एकमतान रावन लोकांक मुळाव्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवप हेच आमचें कर्तव्य आसा, अशें केपेंचो आमदार एल्टन डिकॉस्टान सांगलें. आदलो आमदार चंद्रकांत बाबू कवळेकरान किटल देवळाच्या वाठारात सोबितीकरण जावचें हो यत्न चालू आशिल्लो. ह्या कामाक 1,10,00,000 मोडून शुक्रारा ही सुरवात केल्या. ह्या कामाच्या शुभारंभा वेळार आमदार एल्टन डिकॉस्टा, आदलो आमदार चंद्रकांत बाबू कवळेकर आनी हेर मानेस्त थंय हाजीर आशिल्ले. जें तरी काम प्रोपोज सी गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस प्रोपोज करप आनी मागीर हाल्यां तीं काम कोन घेवप इट्स टू डिफरंट थिंग. म्हाका दिसता हे वर्क ऑर्डर मार्चाच्या 22 तारखेर कितें मेळ्या 23 मेळ्या ह्या कामाची. सो इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. तेज्या पयलीं आमगेलो प्रकाश बाब आशिल्लो, मागीर बाबू जालो, आतां हांव आहा. सो गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आनी जेन्ना आमदाराक कोणाक पंचा निवडून हाडटाय इट इज फॉर डेवलॉपमेंट गांवचे उदारगतीक बरें करपाक. आमी सांगले ते प्रमाणे जेन्ना बरपण जाता तिंगा राजकारण जावपाचें आसना. म्हाका दिसता हें आतां मुखायल एक टर्म मेळ्ळा, आमगेलो वास्ट एक्सपिरियन्स आहा आमगे पयलीं आमदाराक, तेजोय सांगात जायो. कित्याक 20 वर्स तेणें राजकारण केलां केपेंच्या मतदारसंघान, म्हाकाय समज तेन्ना गरज पडटा डेफिनेटली तेगे हांव एडवायस घेतलो. आनी केपेंचें मतदारसंघ कशें मुखार व्हरपाचें तें आमी सगळें एकठांय रावन मुखार व्हरया. एंड ऑफ द डे आमकां डॅवलॉपमेंट जावं, आनी डॅवलॉपमेंट जालें जाल्यार आमचे लोकांक बेजीक फेसिलिटी जरी मेळ्यो म्हाका सुद्दां आमचो गांवचो लोक खुशाल आसतलो. सो हें मुतीन दोन सरकाराकूय हांव दिनवासता. कित्याक एंड ऑफ द डे ऑपोजिशन जावं रुलींग जावं सरकारा आतां आतपाळ धरचे कोण रुलींग कोताय सरकाराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जेन्ना काम मुखार वयताय तेन्ना राजकारण म्हणजे पॉलिटिकल डिफरंसीस पार्टी डिफरंसीस दोन आसना. आमकां म्हाका सुद्दां आदार हेजे मुखार मेळटलो अशें म्हूण सजमता. आनी अनेक फाटी सगळ्यांक तुमकां हिंगा हाजेर जालें म्हूण कळजान तांकां पास कोटीचे हॉटमिक्स टेंडर तेजी सुरवात केल्ली, त्या भागाक काम बळ्ळें. तेजे 5-5.5 कोटीचे ह्या भागाचे हे जाल्ले आसा हॉटमिक्स. तेजे उपरांत हें काम जें आसा 1,10,00,000 काम आसा ह्या कामांतल्यान देवळाचो आनीसूय परिसर अपग्रेड जातलो. हेका कांय रिटर्निंग वॉल आसा, कांय गटार आसा, कांय पेवर्स आसा ह्या भागान ज्या भागा आमी उबी आसात थंय पेवर्स आसा. म्हळ्यार 1,10,00,000 काम हें सगळें काम कंप्लीट जाले उपरांत आनीकय सौंदर्यीकरण म्हणजे भर पडटली आनीक अपग्रेड जातले. म्हणजे हे अशी कामां आमी जाल्ली आसात. हांव तुमकां सगळ्यां कडेन तुमचो सगळ्यांचो आभारी जेणे करून तूं म्हाका संदी दिल्ली कारणान हीं कामां आमी जाल्लीं आसा जायत आसात. आतांचे जे आमदार एम एल ए आसात बेल्टन डिकॉस्टा तेजे कडेन हांव म्हणटा की तुवें जशें आमी आपले परेन जात त्या प्रमाणे केली. तुका आतां फुडें 1-5 वर्सां टर्म आसा, 1 वर्स गेलें फुडें 4 वर्सांक तुवें जें कितें उरलां तें कंप्लीट करचें आनी करतलो अशें गरज धरता. आनी जेन्ना बरें कामां खातीर आमी एकामेकाक साथ दिवपाकच जाय राजकारण आपले जाग्याचेर जेन्ना पार्टीचे हावे धावे आपले जाग्याचेर. म्हण बरें काम आसता सार्वजनीक काम आसता डॅवलॉपमेंटाचे काम आसता तेणी एकामेकाक साथ आमी दिवपाक जाय. इतलें सांगून आनी एक फावटी तुमकां सगळ्यांक देवस्थानाचे अध्यक्ष आनी बाकी सगळे वांगड्याक तुमकां हांव शुभेच्छा दिता ह्या कामाचें बरें जावचें. सरकार प्लॅन करिनासतना रस्ते बांदपाक सोदता अशी तिडक समाज वावुरपी शंकर पोळजीन केल्या. आयओसी कडेन जो रॅम्प देंवोवपाक सोदतात तो तुमकां निर्णय पुराय चुकीचो आसा अशें ताचें म्हणणें आसा. खंयच्या खंय रॅम्प्स देंवन येरादरीची कोंडी करून सोडल्या, तशेंच येरादरी कायद्याचें उल्लंघन करून सोडलां अशें शंकर पोळजीचें म्हणणें आसा. आतां जो हो फ्लायओवर बांदला न्हू आनी MPTची पोर्ट कनेक्टिविटी दिवपाक तेंच्यांनी आतां इनिशिएटीव घेतलेलो आनी तेंचें काम काय कंप्लीट जावंक ना अजून. कंप्लीट खंयचें केलें? फक्त इलेक्शन एजेंडा खातीर जो वयलो आमचो वारणापुरी टू सडा ते कंप्लीट केलें तेंच्यांनी. तेची गरजूच नासलेली, गरजूच नासलेली. बेश्टे पयशे मोडले पयलीं कंप्लीट करपाक. पयलीं खंयचें कंप्लीट जावपाक जाय आसलेलें? पोर्ट कनेक्टिविटी. जो पोर्टान रोड येता तो रविंद्र भवना कडल्यान पोर्टान जो डायवर्ट जाता न्हू तो पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय आसलो, जेणे करून ट्रान्सपोर्टेशन जे बॉक्सायड ट्रान्सपोर्टेशन कोल ट्रान्सपोर्टेशन हें सगळें डायवर्ट जातलें आसलें आनी लोकांक एक रिलीफ मेळटली आसली. हेंच्यांनी आपल्या इलेक्शन तो तेका लेट जातलो आनी इलेक्शनां आसली फाटीं कितें ते इलेक्शनांक हांकां वोट जाय म्हणून ती थंयसर कंप्लिशन दाखयला कितें आनी लोकांक पिशान काडटा. आनी तो आतां एक टुरिस्ट हॉटस्पॉट जाला तो कंप्लीट कितें केला? हे जे लोक येता तेंकां सांजचे ते उबे रावपाक हायवे म्हणून न्हू तो आं लोकांक उबे रावन दर्या पळोवपाचो एक स्पॉट तो. कळ्ळें तुका? नांव फक्त दिलां कितें पोर्ट कनेक्टिविटी. दीस इज नॉट अ पोर्ट कनेक्टिविटी. तेतून आतां हे रॅम्प हांगा देंवयता वास्को. आतां म्हाका एक सांग रे, हे अक्कल शुन्य PWD आहा PDA आहा. आरे मात तरी अक्लेचे आसूंक जाय रे तुमकां. तुमी वयता थंय सगळें जें आहा न्हू प्लॅनींग ना तुमचें. आतां जी पत्रादेवी टू आमचें हांगासर कुळें कुळें न्हू आमचें हांगा पोळें
जी हायवे आता बांधला न्हू तुम्ही, टोटल तुमचे नॉनसेन्स प्लॅनिंग मरे. सर्वीस रोड सारखो ना कितें रे, मागीर जी जंक्शनां आहा न्हू ती अंडरपास जावंक जाय ती सारकी ना. हे सगळे प्रोजेक्टाचो सत्यानाश करून उडयला तुम्ही, आणि क्वालिटी टोटल फेल, रस्तो नेमला सगळो. कितें रे, लोक तुमच्या नांवान शोभय मारतात आणि सेम तुम्ही आता वास्को करूंक सोदता. जो रॅम्प आय ओ सी कडेन तुम्ही देवपाक सोदता न्हू, आता हो मार्कींग तेचो. हांगासर जर पोल येयलो जाल्यार डिस्टन्स उरले कितले रे रस्त्याचे, 4 मीटर सुद्दां मेळना मरे. अक्कल आहा रे तुमकां, काका भाजून खाल्ले रे तुमी. प्लॅन कसलो करतात रे, एक दिसान ट्रेनिंग जायना, एक दिसान प्लॅनिंग जायना. ते ट्राफीक कसो मूव जातलो न्हू तोय प्लॅनिंग करपाक जाय. तो रॅम्प येतकूत ट्राफीक कंजेशन कितलें जातलें न्हू तेंय पळोवपाक जाय. पयलीं म्हटल्यार रस्ते बांदल्यात न्हू तेचे तुमचे हे गाडये उबे, हे गाडये सगळे कडेन उबे आहा, जेतून एक्सिडंट जाता. पयर वारणापुरी एक्सिडंट जाला, तुमची प्लॅनिंगूच ना. कितें रे, लॉ अँड ऑर्डर सगळी टोटल कॉलेप्स जाल्लेली आहा. ट्राफीक कोणाक विचारिना, लोकांकूय पडोवंक गेलेले ना. आनी आयज जो तुमी हांगा रॅम्प देंवयता न्हू, हांव सांगता तुमकां टोटल फेलियर प्रोजेक्ट. तुमकां रॅम्प देंवपाक जाय, आय ओ सीचो कंपाउंड आहा न्हू मोडा, तेंचे कडल्यान फुडली जागा आहा ती एक्वायर करा आनी टेवटेंच्यान तो रॅम्प देवया. ह्या रोडाचेर रॅम्प देवन तुमी कांयच करपाक शकना. पुलीस स्टेशन आहा, बी एस एन ऑफीस आहा फुडें, मागीर फुडें मागीर ऑफिसीस हे आहा, कितें गोवर्मेंट ऑफिसीस आहा, तेच्या उपरांत मागीर मस्जीद आहा. हे सगळें मोडून तुमी रॅम्प बांदतले आनी तो रस्तो पावतलो. म्हाका जाल्यार हो टोटल फेल प्रोजेक्ट दिसता आनी हो हांगासून ड्रॉप करपाचो. आनी पयलीं तुमी जो केल्लो न्हू ते तेवटेनसून टिबी कुन्ना कडल्यान खंय तुमी देंवपाक सोदताले, तो प्लॅनिंग सारको आसलो कहो म्हाका दिसता. हांगासर देंवं नाका, आमकां त्रासान घालतले. आनी देंवपाचे आहा जाल्यार मुरमुगांव आनी वास्कोच्या लोकांचे पब्लीक हियरींग घेया, ही आमची मागणी. मये मतदारसंघाची उदरगत करपा खातीर सरकारा कडल्यान बरे सहकार्य मेळटा अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें म्हटला. शिकेरी विठ्ठल मंदीर ते पयरा पुला मेरेनच्या रस्त्याच्या हॉटमिक्स डांबरीकरणा कामाक सुरवात केल्या उपरांत आमदार प्रेमेंद्र शेट उलयताले. ह्या वेळार सरपंच सुवर्णा चोडणकर, पंच वांगडी कृष्णा चोडणकर, वर्षा घडेकर, विद्यानंद कारबोडकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. अंगणवाडी ते पैरा ब्रीज पर्यंत आज या हॉट मिक्सिंग रोडाच्या हॉट मिक्सिंगच्या शुभारंभ प्रसंगी आमच्या बरोबर उपस्थित असा हे पंचायतीचे सरपंच असा सुवर्णा चोडणकर, या भागाचे पंच श्री कृष्णा चोडणकर, माजी सरपंच विश्वास चोडणकर, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष दया कारबोडकर, माजी सरपंच श्री तुळशीदास चोडणकर, पंचायतीचे सदस्य विद्या कारबोडकर, तशेंच वर्षा गडेकर, सीमा आर्मेकर, माजी सरपंच संतोष भोसले, आपले सगळे ग्रामस्थ गांवांनी भयणारो. आयज आमकां आयज ह्या भागाचो हो रस्त्याचो हॉट मिक्सींग करता आसतना खूब खुशी दिसता. काल आमी ज्या जाग्यार एक हॉट मिक्सींग जालें, आयज दुसरें हॉट मिक्सींग हांगासर जाता. ह्या मतदारसंघान जे हॉट मिक्सिंगाच्या कामाचो जो आमी धडाको लायिल्लो आसा, तितून आमी 3 दिसांनी 3 जे प्रकल्प जे रोड जे हॉट मिक्सींग केले, तितूंतल्यान सगळ्यांत व्हडले रोड आसलो तो आमचो शिरगांव देवस्थाना पासून नेहरा देवळा पासून ते आमचे बस स्टॉप अस्तोडा बस स्टॉपा पर्यंत आसलो. कालचो एक आमचे तीर्थभाग हांगासर जालो आनी हो एक तिसरो रोड. हे तिनूय काम जी जाली, चडान चड लोकांक हांव सांगपाक सोदतां की जे सहकार्य आमकां पुढे पुरवणी खात्यासून मेळटा, त्या सहकार्याच्या आदाराचेर जे आमी डॅवलपमेंट करूंक शकता आयज, ह्या डॅवलपमेंटाचे सगळे श्रेय जे ह्या खात्याचे मंत्री श्री निलेश काब्राल आनी मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हांव आभार मानूंक सोदतां. आयज ह्या शुभकार्याक हॉट मिक्सींग ऑफ रोड विठ्ठल रखुमेद देवस्थान टू पोयरा हे म्हाज्या वार्डान वार्ड नंबर 8 जाता. हांव खरें खरेंच आमच्या आमदाराचे देव बरें करून म्हणटा की तेच्या मार्गदर्शना खाली आनी तेजे धडपडीन ही खुबशीं कामां आमची मार्गी लागता आनी अशीच मार्गी लागची. ही कामांक कसलोच अडथळो येनासतना सगळीं कामां आमची सुरळीत जावची अशी देवा कडेन विनंती मागता आनी आमदाराक अशेंच आमदाराचे हात बळकट जावचे ही सगळीं कामां करपाक. देव बरें.
पिळण वाठारांतल्या पंचायतीच्या मैदानाच्या लॉन घालपाच्या कामाक फाल्यांच्यान सुरवात करतले. पुराय 90 लाख रुपया खर्च करून पंचायतीच्या निधीतल्यान मैदानाचे हे काम हातात घेतला. देखून फुडल्या 3-4 महिन्या भितर मैदानाचे काम पुराय जावन भुरग्यांक खेळपा खातीर हे मैदान उपलब्ध करून दितले असे आश्वासन साळगांवचो आमदार केदार नायकान दिले. शुक्रारा मैदानाच्या लॉन घालपाच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत तो उलयतालो. पहिली अभिनंदन करता जिल्हा पंचायत मेंबर पिलेन पंचायत सगळे आमचे शेतकार भाव ज्यांच्यानी ही जमीन दिल्या सगळे गावकार आणि सगळे फुटबॉल तसेच क्रिकेट खेळाडू जे स्पोर्ट्साचे प्रेमी असतात पण त्यांचे अभिनंदन करता कित्याक तर त्यांच्यानी सगळ्यांनी एकठांय जाऊन आयज वो हांगा ग्राउंडाक जो टर्फ घालपाचो असा बर्मुडा टर्फ म्हणटा आम्ही तेका आणि ड्रेनेज सिस्टम ही अप्रॉक्सिमेटली 90 लॅक्सांचो एस्टिमेट आसा आणि जवळजवळ 3-4 महिन्या भितर हे कम्प्लीट जातले. हे ह्या पिलेन पंचायतीचे आणि ह्या गावच्या लोकांचे एक स्वप्न आशिल्ले. एव्हरी ग्रामसभा जेव्हा जाताली त्यांना हे ग्रामसभेक इश्यू येतालो की आमचो ग्राउंड केन्ना जातलो काय म्हणून. सो ज्यांचे जे स्वप्न असा ते आज साकार जाता. आज आम्ही हांगा नाल फोडला फाल्यांच्यान हांगा काम चालू जातले आणि म्हाका दिसता वन ऑफ द बेस्ट ग्राउंड इन सालेगांव कॉन्स्टिट्युएंसी पिलेन म्हणून जाणा जातले. आनीक फुडेंय आमी ग्राउंड घेतलेलो आसा सालिगांवूय आमी ग्राउंड घेतलेलो आसा तोय बेगींतल्या बेगीन पळयतले की तेजें फाउंडेशन स्टोन जावन तो स्टार्ट जातलो म्हणून. परवरी उबारपी सपदरी उड्डाण पुलाक मंजुरी दिल्या खातीर साळगांवचो आमदार केदार नायकान केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीचे उपकार आठयले. परवरीचो ओ गयकरू जंक्शन आशिल्ल्या अशीर आशिल्ल्या कारणान सदांच व्हडा प्रमाणांत थंय येरादारीची कोंडी जाता. कांय वर्सां भितून आतां ही येरादारीची कोंडी उणी जातली अशें केदार नायकाचें म्हणणें आसा. इट इज अ ब्लेसींग फॉर गोवन्स. म्हाका दिसता 6.641 crores 6-lane कॉरिडोर जो आमच्या पर्वरी ह्या स्ट्रेचान येता. तुम्ही आतां पळयलो आसतले की ट्रॅफीक जॅम कशें आसा. इट इज अ बॉटल नॅक कित्याक सगळे कडल्यान वायड हायवेज येता आणि कोकेरो कडे पावतकच ते बॉटल नॅक जावन थंय ते सगळे ट्रॅफीक जॅम जावपाक चालू जाता. हांव ऑनरेबल आमचे नितीन गडकरी जी आसा तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी येदो व्हडलो बजट 640 crores येदो व्हडलो बजट आमच्या गोंयाक लागून आमकां दिला. हो काही दिसांनी येदो काम चालू जातलें. काम चालू जातकूच थोडे लोकांक आमचे त्रास भोगचे पडटले पूण कितें आसा खंयची बरी गोश्ट केन्ना करता तेन्ना थोडे त्रास काडचे पडटा. तरी पूण म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आणि PWD मिनिस्टर जे आसा ते एका ऑल्टरनेटीव एका स्ट्रीमलायन करून ट्रॅफीक कंजेशन कशें सॉल्व करूंक जातलें हें काम चालू आसतना हेजे काम हेजे बद्दल तेंचें डिस्कशन चालूच आसा. आमकांय म्हाका आनी ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे आमकांय तो स्ट्रेच लागता. सो त्या कारणाक आमची जॉयंट मिटिंगूय 1-2 जाल्लेल्यो आसा आनी हेजें सोल्युशन कशें काडचें आनी एक नवो लिंक रोड मच्छान कसो काडचो आनी ट्रॅफीक कंजेशनाचे इशू कसो सॉर्ट आवट करतो इतले पर्यंत कन्स्ट्रक्शन चालू आसा हेजे बद्दल डिस्कशन चालू आसा. म्हाका दिसता आनी फुडल्या काही दिसां भितर हेजो जो प्लॅन आसा फुडलो ट्रॅफीक कशें सोडटले तेजो प्लॅन म्हाका फुडल्या दिसांनी कळटलो. पूण येदो व्हडलो बजेट आमच्या गोंयांक दिला आनी येदो व्हडलो कॉरिडोर आमच्या गोंयांत जाता ही आमकां एक मुमेंट ऑफ प्रायड म्हणटा पळय तशें. आनी हें जेन्ना जातलें तेन्ना हो अख्खो हायवे जो आसा वो कम्प्लीट जातलो आनी बॉटल नॅक जे आसले पर्वरीन एक हें वतलें 2-3 वर्सां भितर हो कम्प्लीट जालो जाल्यार आमचें फुडलें जनरेशन जें आसा ते फुडले जनरेशनाक हो हायवे एक ब्लेसींग म्हणून मेळटलो. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान तिसवाडी आणि मातोश्री सेवा डॅम ट्रस्ट हांच्या जोडपालवान 10 वेगवेगळ्या सुवातीचे दोळे तपासणी शिबीर घडवून हाडिल्ले. हे शिबीर 12 मार्च ते 20 एप्रील मेरेन सुरू आशिल्ले. दोळे तपासणी शिबिराक बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो तशेंच 3000 लोकांनी दोळे तपासणी शिबिराचो हो लाभ घेतलो. I feel that everything that is done is only very well. We have given mementos to all the staff who were conducting this program, giving specs and everything. And that is all we have done so far for them. But we hope to meet them again. And again, if you want to have ICAM, then we can definitely do it again. Another year or so. It depends on the response of the people and the sarpanchas if they want to go. And other than that, we have been going to each panchayat and we have been seeing, meeting all of the people and the panch members and everything.
and we have found them to be very nice. This panchayat also that is in Dhirwal, the sarpanch has been very cooperative and very nice. In fact, he did his own eye check on you, and that was a good response as far as I'm concerned. I'm Vice President of Mahila Shakti Abhiyan, Sapna Bunkar, and this is my team, Mahila Shakti Abhiyan, Tiswadi Block. We did 10, we covered 10 panchayats under this free eye checkup camp. They give spectacles worth Rs. 3000, only for Rs. 160. Tinchi bharpur seva bari asleli Matosri Sevadam Trust Munasa from Mumbai. Good service dili tinchani, total benefits ali around amchi something 5000. Yeah, something 2000. More than 10, approximately. We covered 10 villages and it was very nice. Ani asliyat amga camps melche through different trust so that we Mahila Shakti Abhiyan can give benefits to other villages also. तर ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे गांवा आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्ळो गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.